एका दिसाक कनिष्ठ 3 लिटर उदक पेजे म्हूण सांगतात. तेही ॲक्वागार्डाचे ना जाल्यार उन उदक मात्र आमी पियेता. जेवंक नातल्यार वणना, पूण आमकां उदक नासतना आमी जियेना. मरुभुमींत देवान तांकां कशें जेवंक दिलें तशें तांकां दराळ उदकय फावो केलें. त्या रेंवेंत उदक नातल्या कडेन देवान तांकां उदक कशें फावो केलें हें तुमकां आयकोंक मन आसा मू? काणी सांगता कल्याणपूर फिरगजीचो जेस्से फेबियान डिसोजा. जेस्से, तुका स्वागत. सोमेस्तांक म्हजे प्रणाम. हांव हर एक दीस ह्या बाटलेन 2 बाटली उदक पियेता. कित्याक? म्हाका जोर तान लागता आनी उदक पिवन हांव म्हजें तान बागयता. कोणी मनीस खाण नासतना जियोंक शकता, पूण उदक नासतना जियोंक जायना. जाता की कोणाक म्हणी? असलीच परिस्थिती आयली पळयणार आसल्या इस्रायल लोकांक सिनायच्या अरण्यांत भायर सारून रेफिदीमांत तंबू मारल्या वेळार इस्रायल लोकांक खंय उदक नातलें. सगळ्यांनी मरुभुमी, फकत रेंव. तान तोडूंक जायनासतना इस्रायल लोक मोयजेक बोबाट मारतात. तुवें आमकां खंय हाण घालाय, आमकां जोर तान लागती, आमकां खंय दोनपुणी उदक हाण दी. ते जाल्यार मोयजे म्हणटा, तुमी म्हज्या लागीं कित्याक झगडटात? सर्वेस्पराची परिक्षा कित्याक घेतात? ते जाल्यार इस्रायल लोक म्हणटा, तुवें तुमू आमकां इजिप्तांतून भायर हाडले, आतां आमकां गोत्तू ना, आमकां जोर तान लागती, आमची जानवरां बाळा भुरगीं मरोंक गी. जाल्यार मोयजे सर्वेस्पराक उलो मारता आनी सर्वेस्पर म्हणटा, ह्या लोकांतून थोड्या मलगाड्यांक विंचून काड आनी नील न्हंयेन मारली तुज्या हातान जाल्ली बेतकाटी तूं तुज्या मुखला काडपा वयर मार. आनी मोयजे तशेंच करता. कितें पळोवचें, स्वादिश्ट उदक वाळून येता आनी इस्रायल लोक कितले जाय तितले उदक पिवन ददुशी जातात आनी त्या जाग्याक मासा आनी मेरिबा म्हणून नांव दितात. कीर्तन 90:4 अशें म्हणटा, तुमच्या पुर्वजांनी मरुभुमीन म्हजी कृत्या देखली तरी मासा आनी मेरिबान तांणी म्हजी परिक्षा केली. देवाच्या पदवेची आमी अलक्षा करिनाजो म्हूण ही काणी आमकां शिकयता. आतां आनीक काणी. रेफिदीमांत आसतना आमालेक म्हणलो राय इस्रायल लोकां टूक झुजाक आयलो आनी मोयजे झुजारी न्ही देखून मोयजे ही झुजाची जबाबदारी जोशुआक दिता आनी म्हणटा, ह्या लोकांतून थोड्या मनशांक विंचून काड आनी झुजाक वच. हांव फाल्यां म्हजी बेतकाटी घेवन दोंगराच्या शिकाराचेर रावतलो. दुसऱ्या दिसा मोयजे आरोन आनी हुराक घेवन दोंगराच्या शिकाराचेर वता आनी आपली बेतकाटी उबारून मागता. केदाला मोयजे आपली बेतकाटी उबारता, ते जाल्यार इस्रायल लोक जित्ता आनी केदाला सकला देव येता, ते जाल्यार आमालेक जित्ता. पूण कितलो वेळ म्हणून मोयजे आपले हात उबारूंक बरो देखून मोयजेचे हात वळूंक सूर जातात, पूण हात सकला देवांचे बरें ना. तेका आरोन आनी हूर एक फातर हाण मोयजेक ताच्या वयर बसयतात आनी दोनी कुशीन मोयजेचे हात उबार धरतात. सांज जाता म्हणचेर मोयजेचे हात मागण्यार उबार नासतात आनी सांज जाताना इस्रायल लोक जित्ता आनी आमालेक सलवता. पूण हे काणयेचें लिसांव कितें? मोयजे तसल्या बग्यान मनशाचे मागण्याचे बोळ आज ही काणी आमकां दाखयता. देखून आमी देवा कडेन भरवशान आनी खऱ्या काळजान मागल्यार आमी मागले आमकां खंडीत फावो जाता. देव बरें करूं.